वेलकम बैक टू आवर चैनल। कैसे हो आप सभी लोग? आई होप ठीक होंगे। सो आता ना परत उद्या पोपा येला आसगा म्हणून आय थिंक आतलं कोणतरी उद्या मासे कमी झाल्या आणि हांव ना खोरबी घेऊन येला। कोण जे आसा ना ते मासे हागट करून वयता। बटन मारले म्हणटे की परत तोच प्रॉब्लेम जाता, उदक कमी जातले परत वार जातलो, मग ते जावपा दिवपा नाका। तेच खातीर अजून हांवें ब्रेकफास्ट केला। हांव मातशें पयलीं काम करता, मागीर ब्रेकफास्ट करतलें आनी मागीर वोटींग करपा वयतलें। तुमी वोटींग केलें न्हू? होप सगळ्यांनी केलें आसतलें वोटींग, आनी म्हाका वचपा जाय आतां वोटींग करप। मागीर येन्ना न्हू हांव मातशी खुंटा कळ्ळें आनी मागीर तुमकां मेळटा। सो म्हाज्या जातींतल्यान येन्ना खुळ्ळ्या आनी पायप घातला। सगळ्या हिंगा उदनात खद्रो जाल्या, तितून भितर हांवें पायप गेला। सपोज हे म्हाज्यान पयलें न्हू आदें बोवाळ मारतलो खद्रो उदकां कित्याक घातलें गो पायप म्हण, कित्याक खद्रो उदकां घातलें न्हू तर पायपा लागून ते बारीक बारीक कस भितर ती येता। कस म्हळ्यार ती बारके बारके कितें म्हणटा तेका बारके बारके रेंव अशी येता। सो ती मागीर मोटरा वयल्यान गेल्या नंतर ना मोटर पाड जाता। आतां सुद्दां हांवें घातला बिकॉज म्हाका परत येवपा पडटा म्हण। तुमी दाखयता कशें करून घातलें तें हांवें। पळया तितली व्हडलें हांवें केलां आनी ती माती काडून थिंगा घातल्या हे थिंगा आनी सगळें खद्रो जालां उदक। निवळ जाता तें कित्याक हिंगसान उदक येता। आनी मातशें रावता हांव कळ्ळें आनी 10 मिनटां रावतलें आनी हिंगसान उदक जें येता खबर आहा हें पळय हें उदक तें तितलें बंद करता इन द सेन्स मातशें तेका वाट सोडटलें नाजाल्यार मातशें रावता तें मातशें बंद करता आनी मागीर घरा कडेन वयता। A few moments later. सो आतां ऑलमोस्ट ना क्लियर जालें। हिंगा मातशें हांवें हें घातला बान असो घातला आनी 10 मिनटांनी क्लियर जातलें आनी हांव आतां वयता घरा कडेन। घरा कडेन म्हाका याद ना हें चुडीत आसना तेजेर धांपून दवरपा आसलेलें। धापला आतां हांव घरा कडेन वयता वचून वयता ब्रेकफास्ट तयार करपाचो या वोटींग घालपा वयता आसतना घेवन येवपाचो चिंत्ता मातशें बसून घरा कडेन पावले नंतर। ओके मागीर वोटींग करपा वयता तेन्ना मेळटा तुमकां। सो गायस टायम ना 11 जाली आनी हांव आतां वयता वोट करपाक। स्लीप बी घेतला हांवें आनी गाडयेचेर ना माजर न्हिदून आसा पळय ताका उठोवपा जाय पळय हें पळय कशें न्हिदून आसा तें। ओ उठ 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 उठ। अजून पर्यंत ना हांवें ब्रेकफास्ट बी केला पळय तो येता आसतना घेवन येतलें ब्रेकफास्ट आनी मागीर करतलें। सो वोट करपा या। मैं वोटिंग करके आ चुकी हूँ और ये रहा वोट का निशान। सो आज समय ना मैं आइसक्रीम भी लेके आई थी क्योंकि टाइम हो रहा है ऑलमोस्ट 12 बजे और अब मैं करूँगी मेरा ब्रेकफास्ट। ये रहा ब्रेकफास्ट। मैं ये सब कुछ पसारा करके गई थी जाते वक्त, ये देखो। अब मुझे इसे भी समेटना है तो चलो मैं ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ पहले। आता टाइम 3:30 जाला आनी हांव बाल्ली घेवन वयता सकयल मोटर सारक करपा खातीर। हांवें खूब चिंतलें की हांव मोटर सारक करपा ना कित्याक हांवें केन्ना सारक केलें ना। हांवें 2-3दां म्हादेव सारक करता आसतना पळयलेलो। आमी दोगूय आसले न्हू, आमी 10 मिनटांक मोटर सारक करता। एकलो वयर रावता आनी म्हादेव सकयल मोटर सारक करता, मागीर हांव बटना कडेन रावता। सो पूण आतां म्हादेव ना म्हळ्यार म्हाका बटन बी एकल्यार सांबाळपा पडटलें आनी सकयल मोटर बी एकल्यार सांबाळपा पडटलें। आतां तें बटन मारपा खातीर म्हाका ना वयर सकयल 4 पाट तरी करपा पडटलें। पळयता कशें जाता तें। हांव फर्स्ट टायम त्या मोटराक हात लायतलें आनी सपोज तितून भितरलें एक सुद्दां तें ना पायप टायट करपाचें एक हें आसा क्लॅम्प म्हणटात तेका आमी, तुमकां दाखयता। तें सपोज तुटलें न्हू जाल्यार आनी तेका उपाय ना मागीर सारक करपाचो। सो म्हाका काडटा आसतना सारकेंच काडपा पडटलें। पळया कशें जाता तें। हांव सारक करना न्हू जाल्यार न्हू म्हादेवान न्हांवपा इल्ली सुद्दां उदक मेळपा ना। आतां सामको जाम जावन येतलो। काल सकाळीं गेलो तो आनी ती तुमकां खबर आसतली
सामको जी वोटर्स आसाय न्हू तांकां कांयच कळना कितली इंटेंस ड्युटी आसता ती. पूण जे कोण थंय काम करता तांकां कळटा कितली इंटेंस ड्युटी आसता ती. एक सुद्दां मिस्टेक जाली, एक स्पेलिंग मिस्टेक, कॅपिटल बरोवपाचें स्मॉल बरयलें आसता न्हू तांकां आख्खें परत बरोवपा पडटा. फूल प्रोसेस रिटर्न करपा पडटा. पळया म्हाजो एक्सपिरियन्स कसो आसता तो. तुमी तो येयलो ना तेंचे कडल्यान आयकात. ओके, आतां मोटर सारको करपाक येयला म्हाका. तुमी सगळो ऑल द बेस्ट म्हणा. म्हाजे कडेन सारकें जाल्यार पुरो आनी घरा कडेन उदक येयल्या पुरो. हे पळय न्हू म्हाजें लास्ट टायम मोडलें म्हूण नीव घातला क्लॅम्प. हे पळय हें घालपाचें, हें सारकें करून काडपाक जाय. ताका एक पान आसा स्पेसिफीक तिच्यान काडपाचें आनी तें बांदून बी दिलें तेणेन. तें आनी कितें करून काडपाचें म्हाका खबर ना. पळय लूज जावन येयलें. स्लो काडया. लूज जालें पळय. हे सगळें ना पायपां वयर उदक आसलें तें एकटें. उदकान हात लावपा नासता. गरम आहा उदक. हेच उदक हांव घालता भितर आनी मागीर घरा हेच उदक ना हितून भितरल्यान इल्लें घालता आनी घरा कडेन वचून घरा कडेन वचून ना मोटर मारता. पळयता उदक येत जाल्यार. सपोज हिंग पडलें आसलें सकयल्लो मागीर म्हाका कळटलें उदक येयलें म्हणून. मागीर परत पायप लायता. ते शिवाय आनी कांय ऑप्शन ना म्हाका. आतां हें ना थोडेंशें उदक घातलां. पळोवया मोटर मारल्या नंतर येता काय म्हूण. मोटर मारपा खातीर परत घरा कडेन वचपा जाय हांगा. बटन वन परत सकयल येयलें. आतां म्हाका इतलें बरें दिसता की हांवें वारें काडलें म्हणून पायप. आतां तुमकां दाखयता हांव उदक सगळ्या हिंग पडलें आसा. खाली जालें म्हणल्यार हिंगसान तें प्रेशराचें उदक येयलें पळय तें हिंग पावलें. इतलें बरें दिसता खबर आहा. आतां म्हाका फकत पायप सारको करून ना टायट करपा आसा. सपोज ते टायट करपाक क्लॅम्प जे आसा न्हू तुमकां दाखयल्लें ते खूब सेन्सिटीव क्लॅम्प. मात सुद्दां टक्क जालें न्हू वयता तें. आतां बांदपा जाय सारको. तुमी फकत प्रे करात की हांव ह्यो मोटर सारको करून आनी घरा कडेन उदक येतलें. हांव मागीर प्रावडली म्हणपाक शकता की इतल्यान हांवें म्हाजी मोटर सारको केलो म्हूण. म्हाजे प्रावड जाता सारको. सो पळय आतां हांवें सगळें बारलें हिंगा सारकें. पळया सारकें हांवें बारलें. ओके, हांवें तें बारलें खबर आहा तें म्हाजे भशेन बारलां. म्हणल्यार म्हाका जशी टायट दिसता न्हू तशें करून बारलां. आतां तें सुटपा ना क्लॅम्प हांवें सारकी बारल्या. पळयात घरा कडेन वचून उदक येता काय म्हूण. उदक येयल्यार सक्सेसफूल जाता. उदक येयल्या नंतर लायज करपाचो. तुमचे भितर खुबश्या जाणांक अशें दिसतलें की हें फकत क्लॅम्प सोडपा आसलेलें आनी बांदपा आसलें. हितून भितर कितें अचिवमेंट आसलेली, कितें व्हडलेंशें करून दाखयता काय म्हूण. जे मनीस फर्स्ट टायम पंपा हात लायता या फिर अशें कितें करतात न्हू जे तेणी केन्नाच केलें ना ते फर्स्ट टायम करता आनी ते सक्सेसफूल जाता न्हू ती खुशी मेळटा न्हू ते एक्सप्रेस करपाक शकना. आनी अशें हें केन्ना केलें नासलेलें न्हू. सो हे कांय स्कील आयज स्वताक शिकोवन घेतली. सो केन्ना कितें जालें न्हू जाल्यार हांव तो मोटर सारको करपाक शकता अशें म्हाका सद्या तरी दिसता. तें प्रूव केन्ना जातलें वयर उदक येयल्या नंतर. ओके, चल या वयर घरा कडेन आनी पळोवया उदक येता काय म्हूण. येता आमी यो मोटर बी अशें ओपन दवरून वयता. बारल्यान उदक बी अशें आसा. सपोज परत कितें जालें न्हू तर म्हाका परत येवपा पडटलें. पळोवया आतां घरा या. सेकेंड टायम वयता आतां घरा कडेन बटन मारपाक. उदक भरपा लागून पायप काडलो. येता काय म्हूण पळोवपाक एक फाटी. पायप हिंगा आसा. आतां वचून हांव भायल बॅरलां घालता.
बटन मारिया इतका भैया ओम नमः शिवाय आवाज येत पायपातले उदक सगळं पडले न्हू ते भरता पायपात पळया उदक येत जालें उतरले फायनली आहे स्वतःचा मोटर सारखेलो आता मग मस्त बंद करता उदक इतनी खुशी जाता खबर म्हाका आता मोटर बंद केलो आता हांव परत सकयल वयता मोटर धापता आनी बाल्ली आसती न्हू ती घेवन येता परत वयता घरा कडेन आनी इतली बरें दिसता न्हू मेरी खुशी ना थोड़ी देर के लिए थी पाइप में फिर से प्रॉब्लम हो चुकी है फिर नहीं पानी आ रहा है मैं ना बहुत थक चुकी हूँ बहुत ज़्यादा पहले ही मैंने 4-5 चक्कर लगाए थे अब फिर से लगाना पड़ेगा आज का व्लॉग ना यहीं से कंटिन्यू रहेगा देखते हैं अभी मैं क्या कर सकती हूँ साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।